नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो। केंद्रीय मंत्री गोयलान फटे दिल्या उपरांत गोयच्या बीजेपीचो डॅमेज कंट्रोल निलेश काब्राल म्हणटा पियुष गोयलान उपरांत मागली माफी। 9 मार्चाक दिल्ली शिष्टमंडळाचो दुसरो राउंड। गोयचे मायनिंग लिजाक टाळे ठोकपाचे शेड्यूल जारी। ऑपरेशन्स गुटलोवपाची प्रक्रिया सुरू। खात्याच्यो 4 टीमी इन्स्पेक्शन करून 10 मार्च मेरेन रिपोर्ट। 14 मार्चाक सांजे शटडाऊन। बुधवारा फातोडेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर उपचारा खातीर अमेरिकेक वचपाची शक्यताय। बुधवारा फातोडेर विमान सुमार 20-22 तासाचो प्रवास। डिजिटल मीटर नासतना टुरिस्ट टॅक्सीक नवी परमिटां ना। सुधारित टेंडर चल्ला। टॅक्सींग अलर्ट सिस्टम बसोवपाची केंद्राची अर्जी सुचोवणी चालीक। सरकाराचे हायकोर्टाक उतर। कळंगूटच्या आमदाराचे कानोळे जमनी कन्वर्जनाच्या कोट्याचे स्कॅम। जमनी दिल्लीवाल्यांचे भरीक घालपाचो प्लान आदलो आमदार आग्नेलाचो आरोप। आणि गोवा कॉर्पोरेट लीगान ओएनजीसीन डी.वाय. पाटीलाक 4 विकेटींनी मारले। हाफ सेंचुरी मारपी मयंक राउत मॅन ऑफ द मॅच। केंद्रीय मंत्री पियुष गोयलान फटे दिल्या उपरांत गोंयांत बीजेपीचो एक सारको डॅमेज कंट्रोल चल्ला। ताणे उपरांत सांजे दुसरे बसकेन माफी मागली म्हूण कुडचडेचो आमदार काब्राल मिडियाक सांगता। दनपारच्या बसकेन गोयच्या सर्वपक्षीय मंडळाक गोयलान बरेच शेपलायले। आता खंय ते 9 मार्चाक मायन्स कायदो आनी अर्थमंत्री अरुण जेटलीक मेळून अपॉइंटमेंट घेतले। पीएमाकूय मेळपाची धडपड चल्ल्या। मीटिंग चालू आसतना आमचो पियुष गोयल भितर सरलो आनी ही हॅड सम वर्क सो बसलो। सो उलयता तेणें म्हटलें की ह्यो गोश्टी ज्यो आसा आमी कितें आसा पळय हें जावपाक जायना। जे आमकां ऑक्शन करपाचो गव्हर्मेंटान मुद्दो घेतला आनी अशें म्हटलें की कोण जर ताका सपोर्ट करता कोलगेटे भशेन जातलें। आमी वी आर नॉट डिनायंग द फॅक्ट दॅट अशें म्हटलें, बट ही वॉज नॉट अवेअर ऑफ द इश्यू। आनी देन बाबू कावलेकर आमचो ऑपोजिशन लिडर आनी तेज्या वांगडा आनी 2 जाण भायर सरले। तितून हांवूय भायर सरलो आनी उलयता ते मागीर ते बसले। बट सुदीन बाब परतून बसलो आनी तेज्या वांगडा आमचो प्रसाद MLA बसलो, आमचो स्पीकर प्रमोद बाब बसलो आनी बाकीचे 4 जाण बसले आनी एक्सप्लेन द सिट्युएशन। आनी वेन ही सेड यू कम टू आवर कॅबिनेट 4:30 थंय वयतरी आमचे वांगडा बाबू नाशिल्लो, आमचे वांगडा विश्वजीत बाब नाशिल्लो, आमचे वांगडा बाकीचे नाशिल्ले 2 जाण। पूण आमी बाकीचे सगळे आमी 5 जाण आमदार गेले एक्सप्लेन करतरी ताका पटले की गोंयचे मायनिंग जे आसा इट इज नॉट ओन्ली दॅट वी हॅव कम टू रिप्रेझेंट द इकॉनॉमिक कंडिशन ऑफ द गोवा। आनी वी एक्सप्लेन टू हिम वॉट इज द पेक्युलर आमचे गोंयचे मायनिंग कितें एक्चुअली आसा। आनी ही गॉट कन्विन्स्ड एंड ही सेड दॅट ही वील ऑल्सो टेक अप द मॅटर आमचे फुडें। आनी इट इज नॉट दॅट ही डिनायड द फॅक्ट दॅट ही वॉज नॉट अवेअर आनी ही एपोलॉजायज फॉर हिज स्टेटमेंट। शिष्टमंडळ पियुष गोयलाक मेळूंक वचूंक नाशिल्ले, गडकरीक मेळूंक गेल्ले म्हूण सुदीन सांगता। आमी पियुष गोयला मेळपाक वचूं नाशिल्ले। पियुष गोयल इज अ रेल्वे एंड कोल मिनिस्टर। नितीन गडकरी कडेन जो गोंयचो आजची स्थिती आसा ती मांडपा खातीर आमी नितीन गडकरी म्हऱ्यान गेल्ले एज ए रिप्रेझेंटेटिव्ह। कांयच घेनासतना एक सुद्दां पत्र घेनासतना आमी ताका सांगपाक गेल्ले की जें कितें गोंयचेर अन्याय जाला तो अन्याय सावरपा खातीर आमकां मदत कर। ऑक्शन करून जर मायन 2 वर्सां चालूच जालें ना जाल्यार ताका जबाबदार कोण? आनी हे प्रश्न घेवन आमी थंय गेल्ले। राणे म्हणटा गोंयच्या मायनिंगाचे फाटले फुडले खबर नासतना खंय कांय जाण बेठेच ऑक्शन करतात। It's a sad thing. The auctioning will take time. This is what I feel. Let them try it out, but it's going to hit a lot of small people. It's not going to hit the mine owners. It's going to hit the common man, the truck owners who owe their loans to be paid. Many small people, like widows who are serving lunches and tea to the mine workers.
It's only those who don't know the ground reality react like this. The auction, you know. And the thing is that there are some people who are saying, yes, we should do this and do that. But then earlier, even when we had concessions, Portuguese law was continued. Because government of India knew that this is a low-grade ore and people have connections in Japan and China. So that is the reason why we have to study the ground reality and then take action. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोयच्या मायनिंगाचो 14 मार्चाक सांजे 6 मेरेन शटडाऊन. सुप्रीम कोर्टाच्या निकाला उपरांत मायन्स खाते मायनिंग आणि लिजाचे ऑपरेशन्स बंद करपाच्या तयारेक लागला. खात्यान 4 टिमी केल्यात. टिमी खणीर वचून इन्स्पेक्शन करून 10 मार्च मेरेन MOEFक रिपोर्ट दितल्यो. 15 मार्चा उपरांत खणीर कसलीच हालचाल दिसल्यार लीज होल्डरा आड FIR घालपाची शिटकावणी खात्यान दिल्या. सरकारान रिन्यू केल्ली 89 लिजा रद्द. 15 मार्च सावन गोंयान मायनिंग शटडाऊन. सुप्रीम कोर्टान गोवा फाउंडेशनाच्या लीज रिन्युअल याचिकेचेर 7 फेब्रुवाराक निकाल दिल्लो. उपरांत गोंयच्यान सर्वपक्षीय शिष्टमंडळ दिल्ली व्हरून मायनिंग जिते दवरपाचो यत्न जालो खरो, पूण साप फेल. केंद्रीय मंत्री पियुष गोयलान शिष्टमंडळाक फटे दिल्या उपरांत 24 वरां भितर गोंयचे मायनिंग खाते शटडाऊनाच्या कामाक लागले. 14 मार्च सांजे 6 मेरेन मायनिंगाचेर पुराय शटडाऊन. हालचाली बंद. सुत्रां सांगता ते प्रमाण मायन्स खात्याच्या अधिकाऱ्याच्यो 4 टिमी केल्यात. दर एक टिमीक दिल्यात 25 मायनिंग लिजा. प्रत्येक मायनिंग लिजाची इन्व्हेंटरी करची पडटली. नव्यान काडिल्ले मीन, ऑक्शन कार्गो आनी आदल्या डंपाचे फोटो घेवचे पडटले. MOEFक 10 मार्च मेरेन रिपोर्ट दिवंक जाय. मायनिंग लीज होल्डरांनी 13 मार्चा पयलीं आपली ऑफिसां शिफ्ट करची पडटली. सगळ्यो मायनिंग एक्टिविटी 14 मार्चाक सांजे 6 म्हळ्यार बंद. मायन्स खात्याचे ऑफिसर 15 मार्चाक मायनिंग लिजाचे इन्स्पेक्शन करतले. कितें मायनिंग एक्टिविटीज सापडल्यार लीज होल्डरा आड FIR रजिस्टर जातली. कायदो आनी कोर्टाचे आदेश मोडून लिजा रिन्यू केली म्हूण कोर्टान पयलीं सरकाराचेर बडी मारली आनी उपरांत सोमारा दिल्ली गेल्ले कडेन गोंयच्या सर्वपक्षीय शिष्टमंडळाचेर केंद्रीय मंत्र्याची बडी पडली. मोदी सरकारानूय फाट केली. BJP वाले एके वटेन ताचो डॅमेज कंट्रोल करूंक पेटल्यात जाल्यार मायनिंग खातें मायनिंग गुटलावपाच्या तयारेक लागल्यात. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी. बुधवारा फादोडेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर उपचारा खातीर अमेरिकेक वचपाची शक्यताय आसा. तांच्या वांगडा आशिल्ले गोपांतल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मुंबय लिलावती इस्पितळांतल्यान ते मध्यानराती उपरांत मुंबय विमानतळार वतले. थंयच्यान एअर इंडियाच्या विमानान ते अमेरिकेक वतले. सुमार 20 ते 22 तासाचो प्रवास अशी म्हायती मेळ्ळा. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान 3 मंत्र्यांची केल्ली समिती फक्त 31 मार्च मेरेन चलपाची. राज्यपालाक पर्रीकारान पत्र करून कळयलां तें अशें. आपल्याक दुयेंसाचेर उपचार करपाक USAक वचचो पडटलो. कॅबिनेट बसका व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगांतल्यान. व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग शक्य जायना जाल्यार आपणें नॉमिनेट केल्लो मंत्री कॅबिनेट बसका घेतलो. 3 मंत्र्यांची समिती कॅबिनेट एडवायझरी समिती कशी काम करतली. मंत्री सुदीन, विजय आनी फ्रांसीस समितीचे भाग आसतले. मुखेल सचिव एजेंडा थारावन 3 मंत्र्यांच्या समिती मुखार दवरतले. हो अरेंजमेंट फक्त 31 मार्च 2018 मेरेन ग्राह्य आसतलो. खंयच्याय गजालीचेर कसलोय संभ्रम आसल्यार मुख्य सचिव पर्रीकाराक संपर्क करून निर्देश घेतलो. आता ह्या 3 मंत्र्यांचे समितीक कितें अधिकार दिल्यात ते पळयात. ही समिती 5 कोटी रुपया मेरेन फायल पास करपाक शकता. ह्या समितीन आठवड्याक एकदा तरी थारायल्ल्या जाग्यार मेळचें. 3 मंत्र्यांचे समितीचो निर्णय एकमतान घेतिल्लो आसपाक जाय. समितीन इयर एंडाच्या अर्थीक प्रश्नाचेर आनी टायम बाउंड उदयमुख मुद्द्यांचेर प्रशासनाक आपल्या गैरहजेरेंत निर्णय घेवपाची गरज भासता ते निर्णय घेवचे. अर्थीक मुद्द्यांचेर निर्णय घेतना ह्या समितीन अर्थ खात्याचो सल्लो घेवचो. मात हे समितीन नेमकें करप कितें तें अजून स्पश्ट ना. तांकां अधिकार कितें तेवूय अस्पश्ट. मुख्यमंत्र्यांची ही चीट मुखार वाचल्यार हे समितीक कसले निर्णय घेवपाचो अधिकार आसात ते समजुपाक कठीण. नांवापुरती समिती फायनान्स, होम, पर्सनल, प्रशासन ह्या खात्याविशीं कसलोच निर्णय, मोठो वा म्हत्वाचो निर्णय वा आदेश आपणे स्वता अप्रूव्ह केल्या बगर
वा आपणे मुख्य सचिवाक सांगला ते भशेन अप्रुवल घेतले बगर काडपाक वा घेवपाक जायना. मुख्य सचिव आणि प्रधान सचिवान आपल्याक राज्यात जावपी म्हत्वाच्या घडामोडींचेर डेली रिपोर्ट धाडपाक जाय. कोफुसांव आसल्यार मुख्य सचिवान फोन करून वा ईमेल करून आपले कडच्यान निर्देश घेवचे. राज्यपालाक बरयल्ल्या पत्रांत मुख्यमंत्र्यान घाल्ल्यो ह्यो गजाली पयल्यार ह्या 3 मंत्र्यांच्या समितीक नेमल्या तरी कित्याक आनी त्यांनी बसका घेवपा बगर करपाचे तरी कितें असो कोणाकय प्रश्न पडपाचो. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.